मोगाच्या भावा भयणीनो तुमकां सर्वांका देवाचे आशिर्वाद मागता. आयचे पयले वसप आमकां सांगता दोगा प्रेमी मदलो मोग कितलो गुंडायेचो कितलो मधुर तो जावन आसा. वय दोग मोग करचे व्यक्ती सदांच एकामेका भेटूंक येतात, सांगात रावूंक येतात, व्हरतो मोग ती एकामेकाचो करतात. जरी प्रेमी दिसनातल्या वेळार प्रेयशी ताका सोदता, मेळासर हर जाग्याने ती वेता आनी तो मेळटा तिका व्हरतो संतोष भोगता. तेणे वासप आमकां सांगता की देवाने आमचो मदलो मोग असलोच गुंडायेचो जावन जाय. वैदी आमचो व्हरतो मोग करता, एका प्रेमी बरी आमचो तो मोग करता. अशें देवाच्या मोगांत आमी सदांच रावल्या वेळार आमी जिवीत नंदन जाता. जरी तरी देव आमकां मेळना जाल्यार आमी ताका सोदूंक जाय. तो मेळटा म्हणसर आमी सोदूंक जाय आनी आमी देवा सोदल्यार खंडीत तो आमकां मेळटा आनी ताच्या मोगांत रावूंक तो आमकां कृपा फावो करता. असलो संदेश हें पयलें वाचप आमकां दिवन आसा. तर आज पयस सभा मरी मगदलांचे परबाचरण करनासा. मरी मगदलांचेचो असोच मोग केलो. वय मरी मगदलांच्या जिवीत आयुश्यांत आमकां चडतीक आमकां माहीत ना. तिचें आदलें जिवीत थोडें खोटेपणान भरलेलें जावंक पुरो तें आमकां खात्रेन कळीत ना. पूण केन्ना जेजू ती बेडता वा जेजू तिका बेडता, सगळें तिचें जिवीतच बदलता. सगळें तिच्या पातकां जेजू बक्षिता आनी जेजूचो पाटलाव ती करता. जेजूच्या आनी आपोसलाच्या गरजान ती पावता आनी जेजू क्रुसाची वाट चमकतना मरी मगदल मरी सांगाता आसतली. जेजू क्रुसारूम काडून आसतना मरी सांगाता मरी मगदलेनी आसतली. जेजू नेके पितना मरी मगदलेन हाजीर आसतली. तितलेंच न्हय, आयच्या बांजेलांत आमी पळयलें आयतरा फांत्या परार ते पोंडासरचे वेता आनी पोंडासरचे गेल्या वेळार जेजूचो पोंड उक्तो आसलो ती पळयता आनी जेजू खंय काणवेला म्हणून ती दुकान भरता. जेजू तिका खुद भेटल्यार जेजूची वळख तिका मेळना, कित्याक तिच्या दोळ्यांनी दुकान भरलेली जावं पुरो. आनी केन्ना जेजू तिका मरये म्हणा पयलें जेजूची वळख ती धरता, संतोशान भरता आनी जेजूच्या पांयां पडटा. तवळ जेजू तिका सांगता वच हांव जिवन जाला म्हणली खबर आपोसलां वचून सांग. तर आयच्या वांजेलांत आमी पळयलें मरी मगदलेनाक केदें व्हरतें भाग ह्या संवसारांत फावो जालें. वय जेजूचो तिणें व्हरतो मोग केलो, ताचें फळ जावन जेजून तिका व्हरतें भाग फावो केलें. जिवन जेजू पळोवचें भाग पयले फावटी तिका फावो जालें. तशेंच जेजू जिवन जाला म्हणली खबर परगटलेली पयली व्यक्ती ती जावन आसा. असलें व्हरतें भाग मरी मगदलान जेजूक फावो केलें. तिणें जेजूच्या काळजांत थावन मोग केल्ल्या खातीर. तर आज आमी तिचें परबाचरण करतना तिच्या जिवितांत थावन आमी कितें संदेश जोडच्यो. वय आमचें आदलें जिवीत कसलें जाल्यार जेजू तें पळयना. जेजू सरशी आयल्यार सगळें आमचें पातकी जिवीत बक्षिता आमकां बरें आनी नवे व्यक्ती करता. वय आमी जेजूचो मोग केल्यार जेजूक आमी सोदल्यार जेजू खंडीत आमकां मेळटा आनी ताचो व्हरतो मोग तो आमकां फावो करता. वय जेजू आमकां भेटल्या वेळार आमचें जिवीतच आमी जेजू समर्पूंक जाय आनी अशें जेजू आमकां तसो मोग फावो करता आनी आमकांय तो आपयता मरी मगदलेनान बरी जिवन जेजूचे साक्षी जावन ह्या संवसारांत जिवच्याक. त्या देखून जेजूचो मोग कर, जेजूक आमी भेटून घेवन ह्या संवसारांत जिवन जेजूचे साक्षी जावन जियोंक आमकां जेजू हो उलो आमकां दिवन आसा.